भोवमुखार जेजू बळखाच्या भक्तिकानो तुमकां सुमेस्तांक ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक स्वागत करता. हे मीस युट्यूबाचेर अपलोड करूंक आमकां आदार दिल्लीं आसात. एमिल्डा डी सिल्वा आनी तिचें कुटाम कुलशेकर, एमी फेर्नांडीस आनी तिचें कुटाम आंजेलोर, ऑजवर्ल्ड आनी इवेट आल्बुकेर्क पालदने आनी विलियम डिसोसा बिजय हांच्या इराद्या पासत आयच्या मिसा वेळार प्रत्येक सवन आमी मागया. तो स्फुरित काळजान आनी मोगा बरीत एकवटान भोवतेन आमी सगळ्या भितर देवाच्या मंदिरान खंयसर दोगवाते म्हजे नावी संगी मेळटा थंयसर नावासा सदा तांचे मोदेंगार जेजूचे उदर आमकां प्रेरण दितले ताच्या नांवान आमी कितें मागता तें मेळटलें. संतोष बरी काळजान आनी मोगा बरी एकवटान जमनीन आमी सगळ्या भितर देवाच्या मंदिरान. ह्या मिसाची तेसांवां हे बरी आसात. बाळका जेजूक अर्गान दिवन जायतीं जाणां मीस पेटयतात. रेसन पिटर ताचो 18वो जल्मा दीस, पिटर डिसोजा ताचो 60 वर्सांचो जल्मा दीस, एशनील ताच्या जल्मा दिसा, जॉसलेन नियोला डिसोजा ताच्या जल्मा दिसा, एडविन आनी कुटुंबाची फिलोमेनाच्या जल्मा दिसा आनी लॉरेन्स आनी आयरेन डिसोजा तांच्या काजाराची 30 आनी 3 वर्सांच्या वखदां देवाक जेजू बाळकाक अर्गान दिवन मीस पेटयतात. सांगातात हेरां जेजू बाळकाक अर्गान दिवन मीस पेटोवची आसात. लेल्वेन आनी लाबेना पिंटो, जेरोम आनी लॅन्से गोंजाल्वेस, एलन आनी जुनिता मार्टिस, सतुरिना डी अल्मेडा, कॅरल आनी कॅंगन डिसोजा, गर्टी डिसोजा, नेल्सन बेलिंडा आनी कुटुंबाची, विजय संतोष लोबो, फ्लोरिटा स्मिता वर्गीस, कार्मेन फेर्नांडीस आनी कुटाम, मेल्वेन मतायस, फ्रेडरिक वास, नंदन लोबो, सविता आनी सुनील पेरेरा, जुलियट वेगस, कॅलन डिसोजा, अलेक्झांडर मॉले लुईस, हेलेन लोबो, जसिंता लोबो, वलेरियन वेगस आनी कुटुंबाची, करिना फेर्नांडीस आनी एडविन आनी कुटुंबाची. प्रत्येक इराद्या खातीर कॉलेट डिसोजा, बाळंतर बरेतर जावच्या खातीर सोनिया डिसोजा, एनी डिसोजाच्या आनी कुटुंबाच्या सन्याच्या बऱ्या भलायके खातीर जुलियाना डिसोजा कुशालनगर, इग्नेशियस क्रास्ताच्या इराद्या खातीर फ्लाविया आनी लॉरेन्स डिसोजाच्या बऱ्या भलायके खातीर सांगात आस डेल्सन डिलेमा आनी डेलिशाच्या आत्म्याक डॉमिनीक डिलेमा, कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर सन्या खातीर क्रिस्तीन लुईस, कुटुंबांत सरल्या सर सन्या खातीर ऑल्वेन डिसोजा आनी आयवर कुलासो ताका मेळ्ळ्या उपकारा खातीर जेजू बाळकाक अर्गान दिवन मीस पेटयता. ह्या सर्व इराद्या बराबर आमकां जेजू बाळकान केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर हांव अर्गान दिवया आनी आमच्या इराद्या ताच्या मुखार दवरून हें बलिदान आमी भेटोवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग
आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ब्रेस्ताराचो दीस हो. जायते जाणांक आमकां बाळका जेजूच्या भक्तिकांक मोगाचो दीस. आनी 7 जाले नंतर हांगासर ह्या बेकानागाटे बाळो जेजूच्या पूर्ण शेताक येवन जेजूक मान करून मीस पेटोवन नोवेन करून ताचे उपकार आठोवन आनी ताच्या आमच्या गरजां खातीर ताचे कडेन मागून बेसो दीस. पूण फाटल्या लगभग 3-3.5 म्हयने जावन अशें करूंक आमकां 7 दीस जावंक ना. तरी सर्व भक्तिकां खातीर, बाळका जेजूच्या हर एका भक्तिका खातीर आमी सदांय मागता. आनी बेस्ताच्या दिसा प्रत्येक जावन आमी कार्मेलीत ह्या जागांक आसत, न्हय फकत मिसा वेळार म्हाका आमच्या समुदायाच्या मागण्या वेळारय तुमचो उडास काडून आमी तुमच्या खातीर मागता. आनी तुमचे पासत तुमकां मेळ्ळ्या उपकारां खातीर आमी जेजू बाळकाक अर्गां दिता. तर ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदान भेटोवंक आनी जेजू बाळकाच्या नव्यान भक्तीपणान करच्याक आमच्या पातकां आमी वळखून घेवया आनी हे पवित्रतेन फावत बरें वांटो घेवंक आमकांच आमी आयती करया. हांव पातकी सर्वोदय देवा आनी तुका भाव भयणीनो, म्हजो सगळ्या उसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसरून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांच संवकारली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुका भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पराधा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पुर्विदा देव आमची एकाकोत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया कागुत कर, सोमिया कागुत कर, क्रिस्ता कागुत कर, क्रिस्ता कागुत कर, सोमिया कागुत कर, सोमिया कागुत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाचे भुरगीं जावच्या तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका. बघा तुज्या सताच्या उजवाडान सदां जियेशीं कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळ्या पवित्रत्वाच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. आमोसाच्या पुस्तकांतलें वसप. बेतेलाच्या याजाक अमाजियान इस्रायलाच्या राया जेरोबाबाक असो एक संदेश धाडलो. इस्रायलाच्या घराण्या मदें आमोस तुजे विरोध मांडणी करता. देशाच्यान ताची उतरां आनीकी सोसूंक जायनान, कित्याक आमोस अशें म्हणटा, जेरोबामाव तलवारीन मारतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वासीत जावन वेतलो. आनी अमाजियान आमोसाक म्हळें, दृश्ट्या पयस सर आनी जुदाच्या प्रांत्यान परतून वच. थंय तुजो ग्रास जोड आनी प्रावाद कर. पूण बेतेलांत आनीक केदींच प्रावाद करिनाका, कित्याक हें रायाचें पवित्र स्थान, राष्ट्रीक मंदीर. आमोसान अमाजियाक जाप दिली, हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो शिश्य न्हय. हांव फकत एक गोवळी आनी रुमाड रुखांचो सांबाळणार. पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हळें, वस आनी म्हजे परजे इस्रायलाक प्रवाद कर.
तर आतां सर्वेस्पराचें उतर आयक तूं म्हणटाय. इस्रायला विरोध प्रवाद करिनाका, इजाकाच्या गाराण्या विरोध संदेश दिनाका. देखून सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुजी बायल शहरांत एक वेश्या जातेली, तुजे पूत आनी तुजो धुवो तलवारीन मारतेली, तुजो गांव मापून वाणतेले आनी तूं एका अशुद्ध देशांत मरतलोय आनी इस्रायल आपल्या देश थावन पयस निर्वासीत जावन वेतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती गठाय. सर्वेस्पराची नियमां मोतीक उजवाड, नेणत्यांची ती जाणवाय. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्मो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची बेभिरांत भोव पवित्र, सदांच बळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे नितीचे. बंगारा प्रास, आपुट बंगारा प्रास मोनाक दादोचकायेची. मोवां प्रास, फळयेंतल्या मोवां प्रास चड गोडशें तुजे कायदे. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पोराचे जय, सर्वेस्पोराचे जय, सर्वेस्पोराचे जय, सर्वेस्पोराचे जय. क्रिस्तांतय सगळो संसार देवान आपला लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगाचे मर्यादपण आमचे ताबेन सोडून दिला. सर्वेस्पोराचे जय, सर्वेस्पोराचे जय, सर्वेस्पोराचे जय, सर्वेस्पोराचे जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोमया. जेजू एक दोनीत चडलो आनी पेले तडीक उतरोन आपल्या स्वंत शहराक आयलो. तेदवां थोडे जण एक आरेच्या पेडेगाराक ताचे खाटये सुमेत जेजू सरशी हाड आयले. तांचो भावात पळोवन पेडेगाराक जेजून म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजे पातकां तुका बोगसाली. हें आयकून शास्त्रां मदले थोडे हो देव निंदा उलयता म्हणून आपणा इतल्याक गुणगुणूंक लागले. जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांकडे चिंतना आटयतात कित्याक? खंयचें सर सोंपें? तुजे पातकां तुका बोगसालें म्हणचें वा उठ आनी चल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक? आरेगाराक तो म्हणालो, उठ, काण घे तुजे खाट आनी चल घरा. तो उठलो आनी घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्या देवाक वर्णूंक लागलो. देवाचें उतर हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त देव मोगच्या भावांनो आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन बाळका जेजूच्या भक्तिकानो. एक फावटी एक स्त्री दोतोरा लागीं गेली आनी तिची तपासणी कर जाल्या उपरांत तिका एका स्पेशलिस्टा लागीं त्या दोतोरान धाडलें.
त्या स्पेशलिस्टान अपॉइंटमेंट दिलें थोडे दीस लागले आनी त्या उपरांत ती स्त्री त्या स्पेशलिस्टाक मेळोवन गेली. तिका सगळी तपासणी करून परत तिणें त्या डॉक्टरान ह्या स्त्रीयेक ह्या पिडेस्तिनीक पाटी तिच्या वैजा लागीं डॉक्टरा लागीं तिका धाडलें आनी तिचे थंय ह्या पयलींच्या डॉक्टरान पळयलें तसलें वा संशय केल्लो तसलो डावट आसलो तसलें कांयच ना, ती सगळी बरी आसा म्हणून वर्दी पाटी डॉक्टराक त्या स्पेशलिस्टान दिली. आनी उपरांत ही स्त्री आपणाच्या पयलींच्या डॉक्टराक मेळोवन गेल्ल्या वेळार तिणें तिच्या लागीं विचारलें, तूं एका म्हयन्यानी म्हाका मेळ्ळी त्या उपरांत कांय तरी तुज्या जिवितान घडलें गे. ती स्त्री म्हणाली, वय डॉक्टराबा, म्हज्या ल्हानपणांतावन म्हज्या इश्टिणे कडेन म्हाका थोडे समस्या आसले, प्रॉब्लम्स आसले आनी आमी एकामेका उलयनातल्यो आनी हें म्हाका केदारळें म्हज्या मोतींत खातालें, म्हाका दोस्तालें, म्हज्या अंतस्करणांत म्हज्या मोतीक समाधान नातलें. आनी त्या देखून तुमकां मेळून हांव फाटीं गेल्या उपरांत हांवें तिका फोन केलें, तिच्या लागीं उलयल्लीं आनी त्या उपरांत आतां आमचें मोतींतलो मान आसता पयस वचून आमी परत आमी इश्टिण्यो जाल्या आनी आतां मोगान आमी आसा. भावांनो आनी भयणीनो, कितें जाल्लें गे म्हूण सांगल्यार ह्या स्त्रियेक आसली पिडा कुडीची न्ही, मतीची. सबार वर्सां हांव तिका एक समस्या दोस्तालो आनी तो समस्या परिहार जाल्लोच ती सगळीच बरी जाली. जायते पटी आमी पिडेस्त जाता, जायते पटी आमकां पिडा येता, पूण तज्ञ म्हणटात आमच्यो सबार पिडा सायकोसोमॅटीक म्हणून. सायके आनी सोमा ग्रीक भाशेचे शब्द हे. सायके म्हळ्यार मत, सोमा म्हळ्यार कूड. जें कितें आमच्या कुडींत घडटा, कितें दूख आसा, कितें उण आसा, हें जायते पटी हाका कारण मतीन कितें आसा ताका लागून. हें भुरग्यांक आमकां स्पश्ट दिसून येता, हें पळोवंक सलेस येता. भुरग्यांक तांची सूख आमी दाखयल्या वेळार तीं खावज येतात, भियेतात. शिक्षा दिल्यार आनीक चड भियेतात वा शिक्षा मेळत म्हणून भियेतात, खावज येतात. आनी त्या उपरांत तांचें सूख दाखयलीच वा तांकां जोर केल्ल्यानच थोड्या वेळान तांकां कांय तरी तांचें होमवर्क करूंक सांगलें, तांकां कॉन्सन्ट्रेट करूंकूच जायना, म्हाका तकली पडटा, म्हाका पोटां सोंपता म्हणून कंप्लेन करतात. जेवंक दिल्यार जेवंक करुसाना वोंकार येतात, ओरड येतात. ह्या भुरग्यांक तें स्पश्ट कळटा. न्ही जावन कांयच कुडीन समस्या नात, दुसरें कांयच प्रॉब्लेम ना, पूण मम्मीन वा डॅडीन जोर केला, सूख दाखोवन दिल्या, तिदविलां, आतां खावजे न्ही आनी हाचो परिणाम ह्या मोतीचो खावजेचो परिणाम कुडीचेर पडटा. ओरड, वोंक वा आनी कितें तकली पडापड, पोटान साबणी, हें सगळें येता. ह्या भुरग्यांक तें पळोवंक सलीस. आमकांय अशें घडटा पूण आमकां कळना, आमकां हेरांनी सांगलें मात कळटा. वडिलांकी अशें जाता. जायते पटी आमकां घडचें, आमच्या कुडींत आमी अनुभवचें हाका कारण मोतींत आसता. त्या देखून आमी म्हणचें आमच्यो पिडा सायकोसोमॅटीक, मतीन कितें जाल्ले वरवीं ताचो परिणाम कुडीचेर पडटा म्हूण. आयच्या सुवातेंत आमी आयकलें त्या पिडेस्ताक जेजू लागीं तांणी खाटी समेत उखलून हाडलो आनी तांचो भावार्थ पळोवन जेजून तक्षण ताका म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका बोगसाली. ह्या आरीच्या पिडेकाराक भलायकी मेळचे खातीर तांणी जेजू लागीं हाडलां, पूण जेजू म्हणटा, धैर्य घे, तुज्या पातकां बोगसाली. जो देवाच्या चिंतपा प्रमाणे कांय तरी पिडा एका मनशाक आयली तर हाका कारण पातकां म्हणून. आनी त्या देखून तांच्या चिंतपाक सरी जाल्ले परीस जेजू त्या मनशाक
हांव तुका बरो करता वच म्हूण सांगच्या पयलेंच धैर्य घे तुजे पातकां तुका बगसाले. म्हणजे जेजू एक बरो सायकॉलॉजिस्ट. जेजू समजता ह्या मनशाच्या मतीक काळजाक अंतस्कनाक बरी भलायकी मेळ्ळी तर कुडीक ऑप्शन्स बरे भलायकी मेळटा म्हणून. आनी त्या देखून तुजे पातकां तुका बगसाली धैर्य घे. जेजू जाणा तो बरो जातलो म्हूण. हेर अजाप जातात अरे हाच्या लागीं हाका आमी गूण जावंक भलायकी मेळच्या खातीर वेला आनी हो म्हणटा तुजे पातकां बगशिता म्हणून. पेडेस्त हुशार नातल्या वेळार आमी सीदा पाद्राबा लागीं कुमसाराक उरयना न्हय गी आमी वचून दाक्तरा लागीं पातकां बगसूंक न्हय पूण पेडा गूण जावं. पूण हांगा जेजू समजता आनी सुद्दाच्या चिंताप तशें आसा. ह्या मनशाक मोतीची काळजाची अंतस्कनाची भलायकी मेळ्ळी तर कुडीची भलायकी आपशीच मेळटा म्हूण आरेची पेडा सुमेत गूण जाता. आरेची पेडा गूण जावं गूण करून तितलें सलीस न्हय तितलें सुलभाचें न्हय. आरेची पेडा सयत जेजू गूण करता. आनी त्या उपरांत तांकां अजाप जालें देखून मनशा पुताक अधिकार आसा पातकां बगसूंक. आनी आरेच्या पेड्याक तो म्हणटा ओट काण घे तुजी खाट आनी सल घरा. संपून तो बरो जाल्लो. भावनो आनी भयणीनो जायते फावटी अशें आमच्या जिवितांत घडोवंक साध्य आसा. हांवें सुरवेक सांगलें त्या स्त्रिये विशीं. जायत्यो आमच्यो पिडा कितल्या वखात केल्यारय बऱ्यो जायनात. सगळी जीण भर दोतोरा लागीं वचोन वखदाक पयशे खर्चल्यारय बरी भलायकी मेळना. आनी जायते फावटी आमी सांगूंक पुरो कितले फावटी जेजू बळकाच्या पोणशेदाक आमी गेले हांव कितलें मागलें कितलें मागणें कितले जाणांक मागयलें आनी कांय भलायकी सुदरोंक ना म्हूण. भावनो आनी भयणीनो अशें आसतना असल्या परिस्थितींनी जायते फावटी आमी आमकांच विचारूंक जाय म्हाका पिडा आसा वय म्हाका दूख आसा वय म्हाका एसिडिटी आसा म्हाका आनी कितें आसा म्हाका गॅस्ट्रीक आसा म्हाका ते उपाद आसात म्हाका हे उपाद आसात सारकें. पूण थोडे फावटी आमच्या अंतस्करणाचे झट्टकन पळयल्यार बरें. म्हज्या मोतीन म्हाका कांय तरी दोस्ता गे. म्हज्या काळजांत हेरां थंय कांय तरी द्वेश राग हगें आसा गे. कोणाकी बक्षी नासतना तांचे विरोध हांवें हगें वा फारीकपणाचें चिन्ह आटयल्यान गी आनी कितें म्हाका दोस्ता गी आनी एकल्याक पळयल्यार म्हाका जायना आनी एकल्याक एक दीस ना हांव पाटी दितलोंच दितलेंच म्हूण तसलें चिन्ह आमचें आसल्यार आमकां एसिडिटी आमकां गोडमिताची पिडा BP आनी कितें हें सगळें येवंक साध्य आसता. पूण जायते फावटी जायत्यांचो अनुभव हो एक बरें सुटावें खुमसार जावन आत्मीक भलायकी जोडून दुस्मना लागीं उलोवंक सुरू केल्या उपरांत समाधानान संतोशान जिवन सुरू केल्या उपरांत कुडीची पिडा सगळीच नपयस जाल्लीं घडितां जायतीं आसात. हें करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी त्या देखून पयल्या वचपान आमी पळयता आमकां थंयसर कळटा देवाच्या उतर प्रवाद करूंक म्हणून आमोस प्रवादी पेसारता आसतना तांचो रायान नेमलेलो ह्या जाग म्हणजे आमाजिया तो देवान धरलेलो प्रवादी न्ही पूण राय अन्य देवाक पातयतालो आनी त्या अन्य देवाचो ह्या जाग आमाजिया आनी आमाजिया आमोस वचून सांगता हें रायाचें आस्थान हें रायाचें पवित्र राष्ट्र तें देखून तूं हांगासर प्रवाद करनाका वच बेतलाक वच तुज्या जाग्याक वच आनी थंयसर तूं प्रवाद कर म्हणून. भावनो आनी भयणीनो देवाची खोशी आमकां प्रवाद्या मुखांत कळीत जाता. आमोस एक प्रवादी देवाची खोशी कळीत करूंक तो आयिल्लो ताका ताणें तिरस्कार केलो. आमी आमच्या सालत्या जिविताक देवाची खोशी कितें आसा म्हणून समजून घेतल्यार देवाची खोशी आमकां सांगतली अडे ताचे विरोध तुवें हागेन दवरलाय ताका फारीकपण घेवंक तूं राखून आसाय ताका बगसूंक नाय ताचे तुका राग आसा वस राजे जा सगळें सारकें जाता म्हणून सांगचें जावन आसा. देवाची खोशी अंतस्कनांत ध्यान करता आसतना मागणें करता आसतना असलो ताळो जर म्हाका आयकता आनी तें हांवें स्विकार केलें म्हजी पिडा आपशेच गूण जाता आनी जेजू बाळोक हांवें मागलें म्हाका दिता आनी सगळें जिवितांत सगळें सारकें जाता. असलो अनुभव जायत्यां जाला आनी जातलोच. तर आयच्या दिसाचें हें मीस आमी भेटयता आसतना आनी जेजू बाळकाच्या नांवान करता आसतना ही कृपा आमी मागून घेवया. आमकां पिडा या आमकां कितेंय आमच्या कुडींत उण आसा जाल्यार पयलें विचारया आमकां म्हज्या मोतींत कोणा विरोध बक्षी नासतना
हगे घेवंक फारीकपण घेवंक असले चिन्नां रागाची मोसराची चिन्नां आमी आटयल्यानंतर पयलें तें सारकें करचें पातकांच्या बॉक्सांनी जोडून घेवचें आनी आपशीच कुडीची भलायकी आमकां मेळटली ही करपा आयच्या मिसा वेळार आनी नवऱ्या वेळार जेजू बळोवक आमकां दिवून दिवं म्हूण ताच्या लागीं आमी मागया. पापाडून आयल्या तुझ्या पाया तळी नितळ सावच्या आकाशे आमची काळजा मेळी घे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी गे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी उपकार साभार केलाय तुवें देवून आमकां जिवीत नवें भेटतावास जीवन आमचे उंग्या वायला सोबे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपुरुदा देव बापाक मन तरसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या न्याक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोल दिताय देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमचे भक्तेची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमचे काळ जावं उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतूय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नेतीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताच्या उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उन सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय उन सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस म्हणून सोसूंक वेचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जाताच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्याने तोडो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतो. बापा
जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्ती कडेन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणीचे कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमकां सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बाप्पा, पीटर पावलांच्या गवळी बाप्पा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगित्या म्हणल्यार सुमेस्तांक तुज्या पसजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून मी मागता. अंकवार मुली देवाचे माया सांगाती भगवान जुजय तिचो पती भगवान धर्मदूतो आवेलाची सांतेरेस कोर्साचो सांजवाव जेजूच्या ल्हानफो सांतेरेस आनी सर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजून शिकयल्या मागणें सांगता आमी म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतलेतल्यांक आमकां तुजे उदारका कोलतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकारांतले वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दन दिता म्हणून तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताना राजूर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जेजू दैवीक आनी आत्मीक वयस आमचे पातकां बक्षिता, आमकां गुण करता आनी भलायकी दिता. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हाका फावो ना पूण तुज्या कांय सुत्रां म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आश येतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजें तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. उपकारी काळजा दिनवा शिमोनान सोम्या अर्गान दिव्या
दैन्यापासून ताच्या मोगापासून थोडत्या उपकार तसो बावुड्या दयेन आमचे दय सौम्या आयलाय प्रेन्यान तुझ्या आमकां दादोस केलाय सगळी कानान आमचे पोषण केलाय मोगान तुझ्या आमकां एक केलाय उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सौम्या कैगा दिव्या प्रेन्यापासून ताच्या मोगापासून थोडत्या उपकार तसो बावुड्या प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं हे परी सदां तुका मोगान एकवटून ससनाक बाळटा तो फळ आमी काडूं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सोवे आसूं सर्पद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गूण करून दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता जेजू बाळो म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां सर आमचे त्या सवा जेजू बाळकाच्या पांय तळांत आमी दवरुया सगळो संवसार बरो लोक जायत्या कश्टांत आसा ह्या कोरोना वायरसा द्वारे कोविड-19 ही पिडा सबारांक आयली सबार जाण कश्टालें आनी सबार जाण आनीकी आस्पत्रेनी वा हेर जाग्यांनी कश्टून आसात चिकित्सा घेवन आसात तांच्या भलायके खातीर आमी मागचें आनी 2-3 म्हयन्यांत हांव न्हू सारकें काम नासतना दिसपडतो ग्रास जोडूं जाय जायते काम येयली कश्टांत सांपडल्यात दिसपडतो ग्रास दिसपडतें जेवण सयत सबारांक मेळचें कश्टांचें जालां ह्या आमच्या दुर्बळ भाव भयणी खातीर आमी मागया इस्कालां कॉलेजी सुरू जायनासतना परीक्षा जायनासतना जायत्या विद्यार्थींक सांगता आसा तांच्या आवय बापायक शिक्षक शिक्षकींक जायते समस्या जाल्यात कितें करचें म्हणून समजना तांच्या खातीर आमी मागता आसतना सरकारान सारको निर्धार घेवंक जेजू बाळोक पवित्र आत्म्याचें सकत आनी उजवाड तांकां देवन दिवं म्हूण आमी मागया आमच्या हेर खासगी त्या सभां खातीर आमी मागचें जेजू बाळका सगळें समजता तें सगळें पळयता ताच्या कुशेक खालतीमान घालन सोम्या तुजी खोशी जावं म्हूण सांगचें तसलें धैर्य आमकां मेळोवन दी आनी आमचे वयले सर्व कश्ट तो निवार दी म्हूण आमी मागया आनी आज प्रत्येक जावन आयच्या सुवातेर तावन प्रेरीत जाल्ली आमी कोणाक तरी आमचे पैकी कसली नांव नातली वा समजनातली पिडा आसा कुडीन कितें तरी घडटा कसली एक दूख कसली एक चिन्नां बोगणां कित्याक अशें जाता म्हूण आमकां समजना पिडास मेळना जायतीं वखदां केलीं दोतोरांतान दोतोराक कशें आस्पत्रेतान आस्पत्रेक आमी धांवल्या पिडा मेळोना पिडा मेळ्ळ्यार पिडा गूण जावना असलो अनुभव जाली जर कोणी आसात आमी आमकांच विचारया कोणाकी हांवें बोगशी नासतना बोगसणें इन्कार केला गे
कोणाचेर म्हणून म्हाका राग आसा गी, कोणाचेर म्हणून म्हाका हगें आसा गी, कोणे तरी म्हाका म्हज्या ल्हानपणान वा थोड्या वर्सां आदीं म्हाका दूख येयलें तें आणकी म्हाका भोगता, तो एक मोतीसो काळजाचो घाय म्हज्यार आसा आनी तें चिंतूंकूच म्हाका जायना. तसले कसले संदर्भ आसल्या ते आतां मोती हाडया आनी तसल्या संगतींक राज्य जावंक ताणें म्हळें, ताणें तशें केलें. पूण जेजू म्हाका बोगसूंक जाय, म्हाका बोगसूंक धैर्य दी, सकत दी म्हूण आमी मागया. आनी कोंडे जावन जेन्ना आमचें अंतस्करण नितळ जाता, मोत हाळू जाता, काळजान तावन म्हज्या दुस्मानाक म्हाका दुखयल्ल्याक हांव बोगशितां, आपशीच म्हाका भलायकी मेळटा. आज असली एक आत्मीक भलायकी आमी जोडून घेवंक प्रयत्न केल्यार जायत्या जाणांक आमकां कुडीची अपूर्वाची भलायकी मेळटली, मोतीक समाधान मेळटलें, बरी न्हीद पडटली, जिवीत सगळें सुगामाचें शाबेतायेचें जातलें. एक घडी भर आमच्या दोळे दांबून भक्तीपणान ह्या कृपे खातीर जेजबाळका कडेन आमी मागया. सोम्या म्हाका बोगसूंक जाय, सोम्या म्हाका राजी जावंक जाय, म्हाका कश्ट मारतात, म्हाका बळ दी, म्हाका धैर्य दी. जेजू बाळकाचो आदार मागोन म्हणया, ये भगवन जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी अजा पिता उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावने उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतना सक्तांक देन आयक आनी तुज्या बेसावने भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गास जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां वार. आनी देवाचो पोत मनीस चलो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान बरे कृपे बरले येशू तुजे सांगता आश्रय भितर तूं सुदेव आनी सदैव फॉल जी कुशी चेंजेजू. भगवंत मरिये देवाची माय, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पोत मनीस चलो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान बरे कृपे बरले येशू तुजे सांगता आश्रय भितर तूं सुदेव आनी सदैव फॉल जी कुशी चेंजेजू. भगवंत मरिये देवाची माय, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पोत मनीस चलो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान बरे कृपे बरले येशू तुजे सांगता आश्रय भितर तूं सुदेव आनी सदैव फॉल जी कुशी चेंजेजू. भगवंत मरिये देवाची माय, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचे बेसावंकार आनी आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचे बेसावंकार आनी आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचे बेसावंकार आनी आमचे मागणे. परत भक्तीपणान जेजू बाळका कडेन आमी मागया. ये अजापाच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजाचेर एका कुडीचे दीस घाल म्हूण तुज्या मुखार सर पडोन आमी मागतांव. तुजे इतले फिरमुदे भरले मोवाळ काळीस आमचे मागणे स्विकारसून दी आनी इतल्या अतरेगार मागची कृपा आमकां दिवून दी. काड आमचे सर कस आनी निरासपण तुजे कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र सांगता आमी तुका वदोवच्या सदां सर्वदा. आमेन. आमकां जेजू बाळकाक एक घडी समर्पण दिवया. आमची मोत, आमची कूड, आमचें अंतस्करण, आमचें काळीज सगळ्यांक जेजू बाळकाक समर्पण दिया. काड आमचेले सर्व कस आनी निरासपण आनी तुजी कुमोक आनी बजवण आमकां धाड म्हूण आमी सांगलें जेजू बाळका कडेन. परत ही उतरां आमच्या मोती काडया. काड आमचेले सर्व कस्ट आनी निरासपण, सर्व मोतीची बेजाराय, सर्व कुडीची पिडाशिडा हें सगळें पयस कर जेजू. हांवें आदारलें, म्हजें पाप म्हाका बक्षी, नितळ मन, नितळ अंतस्करण म्हाका दी. आनी अशें मोतीची आनी कुडीची बरी भलायकी जावं दी. म्हजें तुवें म्हाका दिवचें दैवीक देणें. जेजून हे घडये म्हाका आपडला, म्हाका भलायकी दिल्या म्हळ्यार धैर्यान पातयेवन ताका अर्गां दिवन म्हणया. ये बो उद्दार बाळो जेजू,
तुजे मुखार आमी सर पडटाव तुवें आमकां केल्ले हे त्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव तुज्या काकुळती आमी वर्णितल्याव तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातळी तुजेर आमी दवरताव तुज्या अजाबाच्या हिमाचे मरिफात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कर्णांतली दैवीक मजत जोडून दीत सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बळगा जेजू आमेन देवाचो आशिर्वाद आमी आतां मागताव हें बेसांव न्हयच आमचेर संवसारांतल्या हर एका मनशाचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर जेजबळकाचे भलायकेचे बेसांव पडोवन दे म्हणून भक्तीपणान मागोवन हो आशिर्वाद आमी घेवया स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सगळे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां मोतीची आनी कुडीची भलायकी दिवन तुमकां दादोशी करूं जो बापा आनी परत सगळें जी हेतांनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. जेजू बाळका संगी तुमकां सर्वांक हांव बरो दीस मागता. अर्गां तुका जेजू बाळका अर्गां दिता आज तुका दिल्याक मजत गजा कांतान सांगात एकसुरपणांत आभार मानता सदा देव पंसाडून संसाराक आयलोय पातक्यान परत सजोवन दिलोय आमची सरपाता तुवें वावयले तुझ्या गाया वरवीं गाय गुण केले अर्गां तुका जेजू बाळका अर्गां दिता आज तुका दिल्याक मजत गजा कांतान सांगात एकसुरपणान आभार मानता सदा मोगाळ पोता सोवें आमकां बरे आशिर्वाद दिव आमकां भगन कुर्साचे कुरवे आमचे देवा आमच्या आदिस्मरणांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.